आमच्या मदीं आज गोंय राज्याचे मोठे नेते आज ना। खूब दूख दिसता। आज गोंय राज्याक विकास करपाक लागून त्यांचो खूब वांटो आसा। तशेंच आमच्या फोंडे मतदारसंघान तुमी पळयत जाल्यार खुबशे प्रोजेक्ट्स तांच्या योगदानान हांगा जाल्ले आसा। फोंडेचो खरो विकास आनी खरो तो फोंडेचो आकार दिवपी म्हणजे आमचो रवी नायक सर। तांचे कडल्यान आमकां खुबशे इन्स्पिरेशन मेळटालें। आज आमी एक युवा पिढी खंय तरी राजकारणान आसा, पूण ते एक आमकां इन्स्पिरेशन आशिल्ले। तेंचे उलोवप म्हणा, तेंचे बाकीचे राजकारणी काही घडामोडी म्हणा, ते आमकां एक बारीकतायेन आमची तेंचे नजर आसताली। आज तांच्या आत्म्याक शांती लाभो अशी हांव ईश्वरचरणी प्रार्थना करता। त्यांच्या परिवाराक ह्या दुःखांतल्यान भायर काडून अशें देवा कडेन तांकां बरी शक्ती दिवची अशी देवा कडेन प्रार्थना करता।